सुरुवातेक आमी गीत घेवया A35 तुजे सोशी आल्या दोन्या. तुझे सोशी आल्या दोन्या बोलसो तुझी मागो कामका आयको तुझा सोमेस्ताशी dojenka boi goroz amci tuझे सोशी आल्या दोन्या Bukutuka moi marga Katunodo Neva tuži Somesta čeka kutiši Bapa Ciani, Puta Ciani, Povitrat Mece Navi. आमचे सुमियांची Jezu Kristaची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्मेचो एकवट तुमची सगळीं आसूं. मोगाच्या भुरग्यांनो तुमकां मागीर मोगाचो येवकार हे मिसाची भेटेंत जे मीस आमी तुमचेच खातीर समोर उमता. Today we celebrate the feast of Ascension of our Lord. Jesuचो स्वर्ग प्रवेश, जेजू स्वर्गार गेलो. मोगाच्या भुरग्यांनो जेजू स्वर्गार गेलो हाचो अर्थ कितें जायत? आमी आयच्या नियाळान सर्मान शिकतले. स्वर्गार गेलो म्हळ्यार तो आमकां सोडून वचूंक ना. तो आमकां किरीत भाशेन आमकां जागो तयार करूंक गेला. आनी किरीत भाशेन जो मुकूट ताका फावो जाला ताच्या जिविता मरना जिवनपणा वरवीं तो मुकूट ताका बापाच्या हातांतल्यान फावो जातलो. आनी तें म्हणल्यार बापाच्या उजव्याक बसूंक तो गेला. मानाचो जागो ताका फावो जाला. तर आयज ही परब आमी समरमता आसतना तोच जेजू आमचे मदीं आत्म्यान आमकां फावो जातलो. आत्म्यान आमी ताका भोगतले. हें देणें आमकां फावो जावंक हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. आनी जायते फावटी आमचें जिवीत स्वर्गाचेर दोळे लावन जेजूचे दोळे लावन जिवचे सुवातेर आमी संवसारी मोनाची जाल्या. आम दीस रात आमचो हुस्को कितें खातले कितें पियेतले कशीं जियेतले. आमचो केन्ना हुस्को जावंक ना. आमी जेजू भाशेन केन्ना जातले. ही आमची असक्ताय उडकून घेवन देवाची काकुतीक गायन करून उलो मारुया. Kyrie eleison. Kyrie eleison Christe eleison. Christe eleison Kyrie eleison. सर पळयता देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सासरींच्या जिविताक पावूंक देवाक ताडो सोडून आमची मोहिमा गावुया. Deva Papa, moima dibuya. Deva
Bapa muima dibuya amin. Deva Bapa muima dibuya. Muima dibuya amin. Muima dibuya amin. Deva Bapa muima dibuya. Muima dibuya amin. Muima dibuya amin. Deva Bapa muima dibuya. Jesus Christa muima dibuya. Amin. Jesus Christa muima dibuya. Jesus Christa muima dibuya. Amin. Jesus Christa muima dibuya. Muima dibuya. Amin. Muima dibuya. Amin. Jesus Christa muima dibuya. Muima dibuya. Amin. Muima dibuya. Jesus Christa muima dibuya. Povit atmya muima dibuya. Amin. Povit atmya muima dibuya. Povit atmya muima dibuya. Amin. Povit atmya muima dibuya. Muima dibuya. Amin. Muima dibuya. Amin. Povit atmya muima dibuya. Muima dibuya. Amin. Muima dibuya. Amin. Povit atmya muima dibuya. Pratviya. देवा आमच्या मोहिमेवंत बापा तुझो पूत आयच्या दिसा स्वर्गात जोडून गेलो ताच्या स्वर्ग प्रवेशांत आमचे मनशा स्वयंभूत तुवें उबारून व्हेली ताची मोहिमा आमचेच मोहिमेचो बरवासो कित्याक तो आमचे मस्तक आनी आमी ताची सांदे ह्या व्हडत्या गुटा पासत संतोश बरीत काळजान आमी तुका दिन वाचता आनी ह्या संतोशांत आनी बरवाशांत आमकां सदां जी कर म्हूण आमी मागता आमचे सुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कर दिव तुजी सगळीं पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासरींच्या ससन्यांक आमेन. A reading from the Acts of Apostles. In the first book, O Theophilus, I have dealt with all that Jesus began to do and teach until the day when he was taken up, after he had given commandment through the Holy Spirit to the apostles whom he had chosen. To them he presented himself alive after his passion by many proofs, appearing to them during 40 days and speaking of the kingdom of God. And while staying with them, he charged them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which, he said, you heard from me, for John baptized with water, but before many days you shall be baptized with the Holy Spirit. So when they had come together, they asked him, Lord, will you at this time restore the kingdom to Israel? He said to them, it is not for you to know times or seasons which the Father has fixed by his own authority, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. And when he said this, as they were looking on, he was lifted up, and a cloud took him out of their sights. And while they were gazing into heaven as he went, behold, 2 men stood by them in white robes and said, Men of Galilee, why do you stand looking into heaven? This Jesus, who was taken up from you into heaven, will come in the same way as you saw him go into heaven. This is the word of the Lord. Speak to God.
let your response be, God goes up with shouts of joy, the Lord goes up with trumpet blast. Please repeat. God goes up with shouts of joy, the Lord goes up with trumpet blast. All peoples, clap your hands. Cry to God with shouts of joy. For the Lord, the Most High, we must fear. Great King over all the earth. Your response? God goes up with shouts of joy. The Lord goes up with trumpet blast. God goes up with shouts of joy. The Lord goes up with trumpet blast. Sing praise for God, sing praise. Sing praise to our King, sing praise. Your response? God goes up with shouts of joy. The Lord goes up with trumpet blast. God is King of all the earth. Sing praise with all your skill. God is King over the nations. God reigns on his holy throne. Your response? God goes up with shouts of joy. The Lord goes up with trumpet blast. बागिवोन पावलून एफेसकारांक बरलोले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताचो देव, मोहिमेवंत बाप, ताची पोरनिपूर्ण ओळख तुमकां मेळचे खातीर जानवाय आनी उगडापे केल्या गुटांची समजणी दिता तो आत्मो तुमकां दिवन. कसल्या उंच बोरवाशांक देवान तुमकां आपयल्यांत. केदी व्हड मोहिमेची गिरेस्तकाय आपल्या बोगतांक ताणें दायज कशें सांबाळून दवरल्या. आनी कसली मिटमेर नासतली पदवी आमा भावात्या सोवे ताचे बळ दोकोल करता. हे सगळे तुमी ओळखूंक पावचे खातीर देव तुमच्या गिन्यान्याच्या दोळ्यांक उजवाड दिवन जेन्ना क्रिस्ताक देवान मेल्यांतलो पुनर्जीवन केलो, स्वर्गार आपल्या उजव्याक ताका बसयलो आनी सगळ्या परदानां, अधिकाऱ्यां, पदव्यान आनी राज्यां वयर ताका दवरून ह्या आनी येवचो आसा त्या काळांतल्यान कसल्याय नांवाचे सोते वयर ताका घालो. तेन्ना ताणें क्रिस्ता सोवे ती आपली पदवी दाखयली. ताणें सगळ्यो वस्तू ताच्या पांया तोळा घाल्यो आनी ताका पवित्र सोबेचें मस्तक केलो. ती ताची कूड आनी सगळ्यो वस्तू सोपून कोत्तोल्याची बुरती. देवाचें उतर हे. सगळीं उबी रावया. Sorbispo तुमची सोबी आसू. तुमचे सोबे आसू. Mateva pormoni Gesù Cristaci शुभ वर्तमान. Moima tuka sonia. इक्राशीस गालिलियाक जेजून आपणाक मेळूंक नेमलोल्या दोंगरार गेले. ताका पडिना फुडें ते ताचे पांय पडले. तरी तांतले थोडे दुबावले. जेजून फुडें सरून म्हणलें, स्वर्गार
आनी संवसारार बापान म्हाका सगळी पदवी दिल्या म्हणटूच तुमी वचात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्यात तितल्योय सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजे शीस करात आनी बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीं तांकां पवित्र स्नान दियात आनी सदांकाल वय संवसार सोरो पर्यान हांव तुमची सांगाता आसा जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी My dear children, I want you to identify this song. And I would like to know, when do we sing this particular song and for what occasions? Just listen for some time. I will sing just few bars of that song. It is very popular. I'm sure you will guess it right at the drop of the hat. Adiós corto vidu Paulo ai moje caris repap sota Adiós corto vidu Paulo ai moje caris repap sota Despedido corja verar o sonhar na casa de sota Despedido corja verar o sonhar na casa de sota o tunvotre rodona ka devu feliz cortolo duca. Like this. What's the name of this particular song? Or rather, to give you a clue, it's more of a mando. Adiós corto vede Paulo. And what is the occasion? For what occasions we sing this particular mando, this particular Konkani song? Anybody? For farewell parties. आमचो कोणूय लागशिल्लो मोगाचो चड पयस वेता जाल्यार आनी चड वेळ तो आमकां पळोवंक मेळचो ना. That's the time we sing this particular mando. Adiós corto vede Paulo. There are so many English hymns, songs as well. Can you name one of them? May the good Lord bless and keep you. One more. God be with you till we meet again. There are so many songs, hymns that are sung. And I'm sure if there was a Goan among the apostles, त्या apostolaमध्ये तर गोंयकार आसलो ओ गोंयकार ओ मांडो कांतार कुतलो आसलोच जेजूक स्वर्गार वेता पळय तेन्ना. Adiós corto vede Paulo.
Anik, आयज आमी समरमता. Today we celebrate that Jesus ascended into heavens. Jesus स्वर्गात सोडलो. स्वर्ग म्हणल्यार कितें जायत? Where is heaven? स्वर्गूय आसा. जायते फावटी स्वर्ग उंच आसा अशें आमकां दिसता. Heaven is not a place. Many of the theologians, they tell us, heaven is not a place, my dear children. Heaven is a state of life. If you are in the right relationship with God and with your fellow man, you are in heaven right now. And that is why we sing that hymn. Which one? Oh, heaven is in my heart. Heaven is in my heart. When I fight with others and I don't live in the right relationship with others, there is no heaven, there's hell inside me. And that hell comes out the way I talk, the way I relate with others. When there is heaven inside me, my way of living is totally different and edifying. And at times we say, there is Jesus in that person. There is something different in that person. He makes a lot of difference by way he talks, by way he moves, by way he carries himself. So heaven is not a place, it is a state of life. And जेन्ना आमी म्हणटा जेजू स्वर्गात चडलो किरीत भाशेन बापाच्या एकवटान तो भितर सरलो पत्तून आनी बापाचे उजव्याक बसला आमी म्हणटा स्वत मानता तेन्ना जेजू स्वर्गार कित्याक गेलो जायत चार वस्तू आमकां मेवतात. There are four things we need to keep in mind why Jesus went, ascended into heaven. First, to receive the glory due to him as a conqueror of sin and death. जेजून आपल्या जिवितांत पातकाचेर आनी मरणाचेर जैतिवंत जालो. आमी स्पोर्ट्साक पयले खंयच्या आयटमान पयले आयले म्हणटकूच आमकां कितें मेवता थंयसर कित्याचेर आमकां उबे करता सांगात. 1, 2, 3 आसता थंयसर. कितें म्हणटा ताका? कोणाक फर्स्ट प्लेस मेवला तो फर्स्ट नंबराचेर उबो रावता. कोण सेकंड प्लेस it is more of a podium. कोणाक थर्ड प्लेस मेवला थर्ड प्लेस तिसऱ्या नंबराचेर मेवता. जेजू किरीत भाशेन ट्रॉफी मेवली बापाच्या हातांत कित्याक तो मरणाचेर आनी पातकाचेर जैतिवंत जालो. सो हो इनाम घेवंक जेजू बापा सोरचीं गेलो. So the first reason why Jesus ascended to heaven, to receive the glory due to him as the conqueror of sin and death. Philippians chapter 2, verses 8 to 11. You can read. Philippians chapter 2, verses 8 to 11. The second reason why Jesus ascended to heaven, to be our mediator and advocate with the Father. Mediator means middleman. Bapa mode and amche mode Jesu modlo moniz zalo. Ani amche uske bapa mukat tani gatle. Amche mode to modesty zalo. Ani akatir to be a mediator he ascended to heaven. Onovo rule tani getlo.
तिसरो, to send the Holy Spirit as he promised at the Last Supper. John 16, verse 7. निमणा जेवणाची ताणें किरीत भाशेन आपल्या शिसांक सांगलें, हांव तुमकां पवित्र आत्मो धाडटलों. हांव तर बापाशी वचो ना, हो पवित्र आत्मो तुमकां मेळचो ना. हांव तर बापाशी वचोत, हो पवित्र आत्मो तुमकां फावो जातलो. पवित्र आत्मो धाडूंक जेजू बापाचो गेलो. आनी बापान आनी पुतान दोगांयनी आमकां पवित्र आत्म्याचें देणें फावो केलें. ही परब आमी फुडल्या आयतारा संभ्रमतले. And lastly, to prepare a place for us as he had also promised. आमकां सगल्यांक जागो तयार करूंक जेजू स्वर्गार गेला. आनी जेजून सांगलां, थंयसर म्हाका जाय तो जागो आसा, हांव तुमकां जागो तयार करूंक वेता. I'm going to prepare a mansion for you so that when you come, you will be with me. आनी ह्या बापाशी तो गेला किरीत भाशेन आमकां जागो तयार करूंक. आमी एक दीस ताचे वरवीं त्या जाग्यार पावूंक. ह्या खातीर ह्या 4 कारणां खातीर जेजू स्वर्गार गेला, बापाशी गेला. First, to receive the glory, to him as a conqueror of sin and death, Philippians 2, verses 8 to 11. To be our mediator and advocate with the Father, Hebrews 9, 24. Third, to send the Holy Spirit, John 16, verse 7, and to prepare a place for us as he has promised. John 14, verse 2. ह्या खातीर जेजू संवसारान गेला. आनी ह्या खातीर ताका जाय जंयसर तो गेला थंयसर आमी ताचे सांगाता आसूं. ते मेरेन we need to live in hope. Our eyes should be cast on heaven, on heavenly things, on divine things, not on earthly matters. आमचे दान मन सुर्गीच्या राज्याचेर आसूंक जाय, संवसाराचेर न्हय. जायते आमच्या बागयोंत जियेल्यात असलें जिवीत जाचे वरवीं आपले दोळे जेजूचेर लावन ते जियेल्यात. संवसारी वाटेन तांकां जायते सोंसचें पडलें, तांकां कोश्ट काडचें पडलें, मरचें पडलें. पूण तांचे दोळे तांचे जिवितांत हो बोरवांस आसलो देखून ह्या बोरवांशा वरवीं ते जैतिवंत जाले. आनी जेजून तांकां थंयसर जागो तयार केला. ह्या जाग्यार ती जेजूचे मुखामोड पळयतात, जेजूची मोहिमा, जेजूची वाखाणणी करतात. ह्या खातीर आतां निमाण्या वेळार हें धाकटुलें गायन आमी करुया. Come and go with me to my father's house. आनी कित्याक लागून आमी बापाच्या घराक वचुया तें ह्या गायनान आमी पळोवया. Come and go with me to my father's house, to my father's house, to my father's house. Come and go with me to my father's house, where there's joy, joy, joy. Jesus is the way to my father's house, to my father's house, to my father's house. Jesus is the way to my father's house, where there's joy, joy, joy. There is room for all to my father's house, to my father's house. In my father's house, there is room for all. In my father's house, where there's joy, joy, joy. And this is what we will do when we reach Father's house. We will praise the Lord
in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house, we will praise the Lord. In my Father's house, where's there's joy, joy, joy. So good to be रावुया आणि आमचो बाबार जो जिवार जाला ह्याच बाबार्थान आमी आमच्या बाबार्थाची स्वता उचारिया. सत मानतान देवा सर पदर बापा स्वर्गान पितमेच्या रोजनाराक आणि जेजू क्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरवी सबावलो आमकां मरेतान जल्मलो पॉस्पिटल ताणें कोस सोंसली ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पेलो तो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सर पजिदार देवा बापाचे उजवाक बसला थंय तां जिवे मेल्यांची मुजबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक कथोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठार पातकांची भक्षणी कुडीचें जेवणपण सासणेचें जिवीत आमीन. आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या राज ह्या संवसारान परगटना न्हूच आपल्या उतरांनी पूण जिविताचे देखींतल्यान क्रिस्ती तत्वां जिवंक आनी ती दुसऱ्यांक जिवंक शिकूंक आनी आपले पोरचेक जेजूचे निजाचे शीस जावंक आदार करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी भारताच्या घटना प्रमाणे सगळ्या धर्माचे हक राखूंक आनी दर एका धर्माच्या भावार्थ्यांक आपलो भावार जिवंक आनी प्रचारूंक फावो तो तेंको दिवंक देवा लागीं मागुया. म्हजे शिस्कोरात ही जेजून दिलोली आज्ञा वेव्हारांत घालूंक देवाचें उतर वाचून नियालून आनी शिकून जेजूचे नीज पातलादार आमी जावंक आनी ह्या वरवीं सर्गीचें सूख ह्या संवसारांतूच आमी भोगूंक पावूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. कोविड-19 ही पिडा संवसारान बोळ शिंपडल्या तेन्ना जी कोण पिडेंत आसात तांकां पेकोवणी आनी ह्या दुयेंसाक बेगीनच एक गुणादीक वखद फावो जावन आनी संवसारभर उचांबोलाय आयला ती नितायेर हाडूंक बापाची कृपा मागुया. ह्या दुयेंसा वेळार आमी आमच्या ल्हान ल्हान कोळण्यांनी गरीब गरजेवंतां सोवे मायग्रंटां सोवे
कोण नासलेल्या सोवे हुस्को आनी सांगात दाखोवंक आनी जेजूचे जिवे गोवाय जावंक बापाची मोजत आमी आमकां मागुया. सुर्गींचे बापा, जायती आमची मागणी आमच्या मनांत आसा ती तूं आयकून घे आनी आमची सगळी हुस्के आनी मागणी तुज्या ती पाबूय. क्रिस्त आमचे सुमये वरवीं. आमेन. मुझे भाव भयणीनो आनी म्हज्या भुरग्यांनो, हें म्हजें तुमचें बलिदान सर पयलीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र विशादवाद सोर्बेस पोरवांतून घेवं. देवा, स्वर्ग आनी संवसाराच्या रचणारा सर्व अधिकार घेवन आमचो संवसार चलयता तो तुजो मोहिमेवंत पूत भोव करून मनशाच्या वावरान तयार केल्ल्या उंड्या सोऱ्याच्या ह्या समर्पणांत आपलो सोडणीचो वावर निरंतरी चालू दवरता. आमचोय दिसा दिसाच्या गामाचो वावर आनी आमा समेस्तांची म्हाताऱ्यांची आनी जाणट्यांची तरणाट्यांची आनी भुरग्यांची काम करूंक तांकता तांची आनी तांको नासलेल्यांची सादें जिवीत त्याच सोडवणीच्या वावराक फायद्याची जावंक तें आमी आतां ह्या समर्पणांत तुका भेटयता. क्रिस्त आमचे सुमये वरवीं. सर्वेस्पो तुमची सोबीं आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदिदरां सासरींच्या देवा, सर काणे सर ताई जेजू क्रिस्ता आमचे सुमये वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा सुमी जेजू मोहिमेवंत राजा पातकाचेर आनी मरणांचेर जैत व्हरून दिवदूतांच्या जैता गायना मदीं दबाज्यान स्वर्गार चडून गेलो. देवा आनी मनशा मदीं मदेस्त संवसाराचो मनसुबीदार आनी सुर्गींच्या दलबारांचो दोनी.
आमकां सांडून वेचाक न्हय पूण आमचो बोरवासो जावच्याक जेजू आमचे मदलो तुजेसी बापा उतरून गेलो. जेजू पवित्र सुबेचो ओरोंब आनी मस्तक जायत जंय तो गेलो थंय आमी वचूंक आशेतां. देखून पास्कांच्या संतोशाचे नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे चल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून दिणी पवित्र करपाक मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच खोशेन कश्ट मरण सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्यान सासणीक कराराची हें रगत. पातकांचें बोक्षणे मेटच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartacu gut porgotuja. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिबिताचो उंडो आनी सुरोडींची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडा रोगा शेवतल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर वेस्तालोली तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांचेस्को आमचे बागयोन बापा, फिलीप आमचे गोवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दरमेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजुडी तुमकां मडपडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता. हांव कार मारये देवाची माये संगाती तिचो पोती बागयोन जुजे बागयोन धरून दिता आनी सर काडीत तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाताची मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्यात जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान मोगाच्या भुरग्यांनू जेजू स्वर्गार चडून गेलो. तो आमकां सांडून वचूंक ना. बट कितें भाशेन देर इज अ चेंज इन मोड ऑफ एक्झिस्टन्स. इन द फर्स्ट एक्झिस्टन्स जेन्ना तो काना आसलो तेन्ना सामारियाक ताच्यान हाजीर जावंक जायनासली. पूण नाव इट इज अ डिफरंट मोड ऑफ एक्झिस्टन्स. ताच्यान सगळी सुवातीर हाजीर जावंक जाता. आख्ख्या संवसारांत आनी बूक करून आमच्या काळजांत जोण एकल्याच्या काळजांत तो हाजीर जाता. खंयच्याच धर्माच्या मनशांनी मरून गेलेत तांणी कोणेंच म्हणून हांव तुमच्या काळजांत जियेता म्हणून. ओन्ली जीजस कॅन से दीस, कित्याक खरेंच तो आमच्या काळजांत जियेता. जरी तो स्वर्गार गेला आत्म्यान तो आयज आमचे मदीं जियेता. तर आमचें जिवीत ताच्या जिविता सारकें करूं. आमच्या जिवितांतल्यान जी भाशेन ताणें सदांच देवाची खोशी केली आमी करूंक वावरुया. तुमी जाणा जेजूचे शीस एपॉसल्स दे वर बीटन, they were imprisoned, तांकां बडयले, बोणकुळीन घातले, yet their joy remained the same. On the contrary, they said, what a privilege to suffer for Jesus. Because heaven was there in their heart. ते देवाच्या सोयरीगोतीन आनी एकामेकाची सोयरीगोतीन जियेताले. स्वर्ग म्हणल्यार होच. जेन्ना आमी देवाच्या आनी भाव भयणाची सोयरी गोतीन जियेता. तांकां जायती पिडापिडी पडली, येट नथींग कूड चेंज द स्मायल दॅट दे हॅड. बिकॉज जीजस वॉज रिजायडींग, हेवन वॉज दे इन देर हार्ट. हेंच आमच्याय काळजांत आसूंक, सर्गीचें सूख सदांच आमच्या काळजांत आसूंक सर्गीच्या बापाक उलो मारून म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायत आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणें पळोवंक नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दोळे खुने जिवितांत सबोसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरभाशान अंतरेकता. तर आमकां जीवदार काकुतीन सर पथकांतली सुटूय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक सुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोमी जेजू क्रिस्ता तुमच्या धरून दिता म्हणली, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाबार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजभर चलयताय सासरींच्या ससन्यांक सुमेची शांती सदांकाळ तुमची सोबी आसूं. एकामेकाक आनी आसत्या तोंडान क्रिस्ताची शांती वांटुया. Peace be with you. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी.
हो जावन आसा स्वर्गार गेलोलो जिबो जेसू जो उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आज आमचे मदें जियेता ताका शेवंक आपयल्या तितली आमी सुभागी सुमियात वे म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पुढचे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता जेजूक स्वर्गार उबारून आमचे मनशा सैम तुवें तुजे मोहिमेक पावयलाय आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या देवीक जिवितांत वांटो दिताय तर आमच्या काळजाचे ओत्रेक आनी सगळें आमची क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी ओडून व्हर क्रिस्ता आमचे सुम्या वरवीं आमेन खेरीत भाशेन आमी मागण्यांत दवरता आमची एसएसची भुरगीं जी ह्या दिसांनी आपल्यो एग्जामी आन्सर करतात देवान तांच्या मनाचेर उजवाड घालूंक जें कितें शिकल्यांत तांचो उगडास घोट दवरूंक आमची मागणी तुमचे सांगात आसा सर्वेस्पो तुमची सवी आसूं तुमचे सवे आसूं आशिर्वाद घेवंक तकलो बागायात आनी दोर मागण्या फाटल्यान आमेन हो जबाब मोठ्यान दियात जेजू देवाचो एकलोच पूत आयज स्वर्गार चडून गेलो आनी तुमकां सर्गेचें दार उक्तें केलें तर आयच्या दोबाजीक दिसा जेजूचो आनी आमचो बाप तुमचेर भरपूर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन आपल्या पुनर्जीवनपणा उपरांत जेजू आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडलो तसोच
जोट्टी करूंक दिश्टी पडटलो तेन्ना ताका मानता तसली जावन तुमी ताका मेळूं. जेजू बापाच्या उजव्याक वैभवान बसला म्हूण तुमी सत मानतात. आपली भासावणे प्रमाणे संवसार सोरोपर्यंत तुमच्या सांगात तो आसा म्हूण तुमकां संतोश भोगूं. आमेन. आनी सर पवित्र देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात बरवाशान तुमची क्रिस्ती जिवीत जिवूंक तुमची नदर सर्गीच्या वस्तूंचेर दवरून तुमची क्रिस्ती जिवीत जिवूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया F20 संवसार सोंपो पर्यंत.